वास्को फूट ब्रीज दुरुस्तेक लागून बंद केल्लो, मात आतां देड वर्स जावन गेलें, पूल बंदूच आसा. वास्कोकारांक हो फूट ब्रीज बऱ्याक पडटालो. दिसपट्टे कितलेशेच लोक आनी प्रवाशी ह्या फूट ब्रिजाचो वापर करताले, पूण दुरुस्ते खातीर बंद केल्लो फूट ब्रीज फाटल्या देड वर्सा सावन बंदूच आसा. पुलार आतां झोपां वाडल्यात. ताका लागून आतां हो फूट ब्रीज परतो उक्तो जातलो काय ना हे विशीं मात दुबाव. सद्याक हांव आसा वास्को आनी म्हज्या फाटल्यान तुमकां एक मोठ्या प्रमाणाचेर झाडां वाडिल्लीं, जंगल कशें दिसता आसतलें. पूण आमच्या वास्कोन केन्नाय जर आमी पळयत, जगाची वेगळीच कामां जी जाता ती वास्कोन जाता. आनी जे तुमी फाटल्यान जंगल पळयता, ते जाग्याचेर एक टायम एक व्हडलो एक फूट ब्रीज आसतालो, पूण तो आयज हांगा फूट ब्रीज दिश्टी पडना. आनी हाजी एक वेगळीच काणी आसा. आनी जेन्ना आमी पळयता, जायते फावट कोणाची कसली वस्तू गायब जाता, केन्ना कोणाच्या स्कुलांतल्यान कोण कंपास बॉक्सांतलें पेन गायब जाता, केन्ना घरांतल्यान भितर एखादें सामान गायब जाता, पूण हे जो मोठो फूट ब्रीज गायब जाल्लो केन्ना कोणें पळयला काय, हो प्रश्न उबारता. आनी जेन्ना आमी वास्कोन पावता, असल्यो घटना आमकां दिश्टी पडून येता. ही गजाल जावन आसा 2025आंची. आयज 2 वर्सां जालीं. एक 2025आंत एका म्हयन्यान भितर हांगा एक दीस व्हडले फूट ब्रिजाचेर एक मोठें एमपीएची नोटीस आयली. हो जो फूट ब्रीज आसा, हो एकदम इम्पॉर्टंट फूट ब्रीज आशिल्लो आनी सदांच हो बायणाच्यान वास्को कनेक्ट करपी फूट ब्रीज आशिल्लो. हाजे पोंदाक रेल्वे ट्रॅक आशिल्ले आनी रेल्वेच्यान हे ट्रॅक रेल्वे वता आनी लोक जायते फावट क्रॉस करता, जायते फावट अपघात जाता, म्हणून हो फूट ब्रीज बांदिल्लो. कितलीशीं वर्सां ते फूट ब्रीज आशिल्लो आनी हे फूट ब्रिजा वयल्यान लोक चडशे हांगा बायणाच्यान वास्को येताले. हांगाच सायडीन आमची वेलांकिनी मांयचें चॅपल आसा आनी त्या चॅपलान लोक पांय पडपाक येताले, भक्तगण. एका वाटेन सप्ताचो फेरी आसा. लोक बायणाच्यान वास्को येवपाक फूट ब्रिजाक येताले, हांगा देंवताले आनी खंय तरी ह्या वालांकिनी चॅपलान लोक देवाक पांय पडपाक, तांचे मीस आसतालें, फंक्शन आसतालें, ते मिसाक ते येताले. जावं सप्ताचे फेरेक गेले, हांगच्यान सामान घेतलो, फूट ब्रिजार चडलो, वास्को टू बायणा पावताले. जेन्ना बसीन तुका जरी येवचो पडलो जाल्यार तुका 15 ते 20 रुपया दिवचे पडटाले, म्हूण जायतो लोक हो शॉर्टकट यूज करताले आनी this was a very important link. 2025 म्हयन्यान एक दीस एमपीएन कितें केलें, हे दोनी फूट ब्रिजाचे एंट्री आनी एक्जीट आसा ताका दारां वेल्डींग केली आनी एक नोटीस मारलो की 21 दिसां खातीर हो ब्रीज जो आसा हो मेंटेनन्सा खातीर बंद केल्लो आसा. थोड्या लोकांक दिसलें की एखादी मेंटेनन्स चालू आसा, पूण ते गजालीक आयज 2 वर्सां जालीं, 2 सप्ताह आयले. आयज लोक सामान घेवन ते रस्त्याच्या काट्या वता, नाल्यार बसीन वता. हो फूट ब्रीज जो मेंटेनन्साक काडिल्लो 2025आन आनी तो 21 दिसांनी ओपन जावपाचो आशिल्लो, तो खंय तरी ओपनूच जावंक ना. ती वेल्ड केल्ली दारां तशीच उरली, एंट्री आनी तशीच उरले आनी जो वयलो मदलो ब्रीज जो आशिल्लो, फूट ब्रीज आशिल्लो, तो तांच्यांनी कटींग करून कापलो आनी जी आमकां सुत्रां सांगता, तो स्क्रॅप करून विकलोय बी. आनी आयज 2 वर्सां जालीं, एक फूट ब्रीज जो वायटल लिंक आशिल्लो वास्को देस्तेरो बायणा, हो फूट ब्रीज गायब जाल्लो आसा. हाका लागून जेन्ना नोटीस मारली तेन्ना हांगचे आमदार, चेअरपर्सन बी सगळे आयिल्ले आनी तांच्यांनी एक मोठो बोवाळ घाल्लो की दादागिरी चालू आसा, आमकां कोणें कांय सांगूंक ना. आनी तेन्ना एमपीटीन मेनटेन केल्लें की आमी फक्त मेनटेन करता म्हणून, हो ब्रीज हो मेंटेनन्सा कामा खातीर घेतला म्हणून. तो दीस आसा आनी आयचो दीस आसा आनी हे वास्कोचो एक वायटल लिंक फूट ब्रीज म्हणटा तो गायब जाल्लो आसा. हाका विचारपी कोण ना, वासपूस काडपी कोण ना. लोक त्रास काडटा, पूण हो जो फूट ब्रीज जो जेन्ना मेंटेनन्सा खातीर 21 दिसा खातीर बंद केल्लो, तो दीस आनी आयचो दीस हो बंद जाल्लो आसा, हो गायब जाल्लो आसा. मुख्य प्रमाण हें की ही फटींगपणां जावं लोकांक पिशान काडपाचें कारण कितें आनी कितें आशिल्लें हाजे फाटल्यान, एक फूट ब्रीज जो नाच जावपाचें कारण कितें आशिल्लें, जें आतां आमकां सुत्रां सांगता की ही जी रेल्वे ट्रॅक आसा, जे जायते फावट आमी पळयलां की कार्गो व्हरता पोर्टांतल्यान, कोल आनी कितें XYZ, हे ट्रेनी खातीर इलेक्ट्रिफिकेशन करपा खातीर तांचो वायरींग जी आसा ती तांकां वायरींग घालची आशिल्ली आनी खंय तरी हो आडखळ येतालो, तो फूट ब्रीज तांकां ते घालूंक मेळनाशिल्लें, म्हूण 21 दिसाचे मेंटेनन्साच्या नांवाचेर तांच्यांनी हे फूट ब्रिजाचेर दारां बंद केली आनी फूट ब्रीज गायब केलो. आयज ट्रेन्यो चलता, पूण लोकांक त्रास जाता. भाई, क्या हुआ? ब्रिज बंद है? ये सारे देख रहे हो, उधर से लोग आ रहे थे तो साथ में चला नहीं तो ब्रिज से आता, उधर बोर्ड लगा हुआ था. नहीं, बोर्ड नहीं था, उधर लोग नहीं आ रहे, सभी तो इधर था, हम लोग भी आया, नहीं तो ब्रिज से आता था. वास्कोच्यान प्रुडंट मिडिया खातीर विक्रम नायक.